नमस्कार. आज समेस्त गोंयकारांक आनी आमचे सत्तरीच्या भाव भयणांक गणेश चतुर्थीची खूप खूप हार्दिक शुभेच्छा. आज प्रत्येकाच्या घरान, प्रत्येकाच्या वाड्यार, प्रत्येक गांवांनी आज आमचे गणरायाचे, आमचे विघ्नहर्ताचे आगमन जाल्लें आसा आनी ही आमी उत्सुकेन वाट पळयताली. आतां कितले म्हयने जाले हाची तयारी चालू आसा. मागता की प्रत्येकाच्या घरान आज जे विघ्नहर्ता आमच्या प्रत्येकाच्या घरान जे आज स्थापना जाल्ली आसा, मागता गणपती बाप्पा कडेन की प्रत्येक आमचो गोंयचो जो आमचो नागरीक आसा ताका देवान खूब खूब आयुष्य, आरोग्य, समृद्धी, भरभराट तांच्या घरान हाडचे आनी समृद्धी दिवची आनी जे तांचे मना काळजान जे कितें आसा सगळें पूर्ण करचे. आनी ह्याच कारणा खातीर आमचे आज आमी म्हणून तांकां विघ्नहर्ता म्हणटा आनी प्रत्येकाच्या आयुश्यांतले विघ्न काडून खूब खूब शुभेच्छा प्रत्येकाच्या आयुश्यान हाडचे. आनी परत एकदा समेस्त गोंयकारांक मना काळजाच्यान गणपतीची खूब खूब शुभेच्छा.
आम्ही आमच्या मेरशे कार्मी भाटान रावता हांगासर आनी आमचो वर्सान वर्स असोच गणपती आसता आनी आमचो ह्या वर्सा आमी 1.5 दीस आसा केन्ना आमी 3 दिसां 5 दीस दवरता आनी आमी हो गणपती पुजताना सगळे आमचे घरांचे वा आमचो काका मामा आसा ही मामी आसा काका काकी आनी म्हाजे भावबंद आसा हे सगळे आसा हे आमी सगळे आतां आमी सगळे जाण मिळून आमी एक कामां करतात आसा साईश आसा हरीश आसा आनी आमचो शुभम आसा सगळे जाण आसा आमी सगळे जाण मिळून आमी काम करता आनी आमच्या गजाननाचें सगळें डेकोरेशन हे ते सगळे आपआपलें काम वांटून घेता आनी बरें करता आनी हे आमचे आसा मामा मामी काका काकी आनी ह्यो भयणी बिणी आसा भावाचे बायलो बिलो आसा न्हू हे सगळे आमच्या गणपतीचे बरें जेवणाचे हेचे थंयचे करून नेवरे बिवरे सगळे तेती कामां करता आमी प्रत्येक जाण आपले वांटून घेता आनी वर्सान वर्स आमी देवाचो उत्सव बरो करूंक पळयता आनी जाता आमचे कडेन आनी बरें करता आमी आमी देवा कडेन इतलेंच मागता की आमच्या हांगा सगळ्यांचें बरें जावनी बरें रावनी आनी आमचे सगळ्यांक सुखी दवरा इतलेंच मागता आमी आमच्या कडेन हय आनी आमची सगळी गोलतकार फॅमिली आसा सगळे नांव गोलतकर आनी सगळी गोलतकर फॅमिली आमी एकूच गणपती पुजता आनी सगळे जाण वार्षिक सारको बरो देवाची पुजा करता मनभावे पुजा करता आनी आमी सगळे जाण वेवस्थीत रावता आनी बरे रावता गणपती बाप्पा मोरया. माझें नांव आसा शरद श्रीकांत गोलतकर हांव रावता मेरशे कार्मी भाटान. आज आमगेर गणपती 1.5 दिसाचो आज आमी पावता तेन्ना आमी आयज सगळें जेवण केलें पातोळ्यो पायस रोस गाठी सगळें तयार केलें आनी आयज आमचो गणपती घरा वयता. म्हाजें नांव शाईश गणपत गोलतकर रावता मेरशे. सो म्हणून आमी डेकोरेशन केलां ते थर्मोकोलाचें अशी थर्मोकोल बंद आसा सो आमी थर्मोकोलाचो केला टायमूय मेळोंक ना म्हणून हांव एवरी इयर हांव इको फ्रेंडली अशें डेकोरेशन करतालो बट ह्या वर्सा म्हाका टायम मेळपाक ना. आमी करता ते सगळे भाव मेळून आमी काम करता शुभम हरीश आनी बाबू आमी काम करीत जाल्यार अशें वांटून दिता जाल्यार बाबू अर्दें काम शुभम तूं अर्दें काम कर आमी सगळे मेळून आमी सगळे ही तयारी करता रेडी करता. केन्ना चवथ येता तशें आमी वाट पळयता केन्ना गणपती येतलो घरान येतलो सगळे मेळून आमी केन्ना काम करतले अशें आमी वाट पळयता. जेन्ना गणपती घरान येता पळय तेन्ना अशी मजा येता ती गणपती केन्ना वयतलो अशें मनाक दूख कशें दिसता. सो इतकें सांगून हांव म्हजी 2 तरां कामां करता. अनंत श्रीकांत गोलतकर आमी गोलतकर फॅमिलींचे आनी आमी अशेंच एक हें करता डेकोरेशन बी करता आमी आमी शुभम शाईश हरीश आनी हांव सगळे एक जाण आमी करता हें बरें डेकोरेशन आमी वार्षिक करता. हे फाटीं आमचो 1.5 दीस म्हूण आमी बाश्टे बारीक हें केल्लें आसा आनी कितें सगळें कितें काम करता ते सगळे वांटून करता आनी आमी एक पंदरांचे नेत केला दुसरें अशें केलां हे फाटीं आनी आसा करता ते फुडलें काय हेजें बरें करूंक सोदताले पळय फुडल्या वर्सा 5 दिसा हे फाटीं 1.5 दिसा आमचो. गणपती बाप्पा मोरया. 7 दिसा मातशें कट कर.
प्रितीच्या बडी बाबांनो, आयज आमकां सगल्यांक खुशालकायेचो दीस. आनी कित्याक खुशालकायेचो दीस? जल्माचो दीस आमकां सगल्यांक खुशालकायेचो. पूण आयज एक खेरीत कारण आसा, आनी तें कारण म्हणल्यार आयज आमी सर्गीचे आवयचो सायबीण मांयचो जल्माचो दीस. थोड्या जाग्यांनी वायलंतकांनी सायबिणीची परब जावं मूंत सायबिणीची परब हे भाशेन आमी आयज मनयता. पूण मेन कारण जावन आसा आमचे सर्गीचे आवयचो जल्माचो दीस. आनी हांव कितें म्हणपाचो, सर्गीचे आवयचो जल्माचो दीस मनयतना आमकां संवसारांत एक आवय आसा. आनी ही आवय जाचे कडल्यान आमी ह्या संवसारांत आयल्या. आमी तर सायबीण मांयक तर मान दिवंक सोदतात, हे सर्गीचे आवयक तर मान दिवंक सोदतात, आनी आमचे संवसारी आवयक तर आमी दुखयतात. ही परब आमकां फायद्याची न्हय. ही परब आमकां कसलीच खुशालकाय दिवची ना. जायते फावटी अशें घडटा, हे सायबिणीक आमी इतलीं फुलां घालता, सायबीण मांयचे मुर्तेचे आमी उमावंक घेता, पूण घरांत आसा ती आवयक, घरांत आसा त्या आमचे आवयक आमी जायते फावटी कितेंय दिवंक जावं, एक उमाव घेवंक वो एक फूल दिवंक आमी विसरता. तर आयज ही परब मनयतना पयलो म्हजो संदेश, सायबीण मांय भाशेन आमी कालती जावया, सायबीण मांय भाशेन आमी ल्हानवीक जावया, सायबीण मांय भाशेन आमी मागण्यांची मनशां जावया. दुसरे सुवातेर सायबीण मांय सदांच देवाक खालती रावली, देवाची खुशी आपल्या जिवितांत तिणें केली. आमी सायबीण मांय भाशेन जेजूची खुशी करूंक प्रयत्न करूया. आनी जेजूची खुशी म्हळ्यार कितें? आमच्या वडिलांक मान दिवप, आवय बापायक वडिलांक खालती रावप. आयज हांव सगळ्यां लागीं मागतलो, संवसारी जी आवय आसा तिका किरीतपणी मान दियात. संवसारी जी आवय आसा तिका तुमचो मोग दियात. संवसारी जी आवय आसा ती तर जिवी आसा, आयज वसात तिका विश करून तिका एक फूल वो कितें मोगाचें दान कशें दियात. दुसरे सुवातेर ती तर सोंपून गेल्या, देवा लागीं मागुया, सायबा तिका सर्गीचें सूख फावो कर. आनी सोंपयतना खेरीत भाशेन आमी आयज आवयांचो उगडास कोत्ता म्हणटच माय मादर जावन आसा सॅक्युरिटी. माय मादर इज अ सॅक्युरिटी. कित्याक तिचो सगलो हुस्को आमचे भुरग्यां सवय, आपणाच्या भुरग्यां सवय तिचो हुस्को. सदांच तुमी पळयात, भुरगें इस्कॉलाक वचूं, दुसऱ्या खंयी जाग्यार वचूं, ती हुस्क्याक काडीत रावता. भुरगे इस्कॉलाक वतात तेन्ना ती आपूण पयलीं जेविना, रावता. भुरगीं जेवलीं, म्हजें पोट भरलें, ही तेची उतरां. तर आमी आमच्या संवसारांतले आवयक मान दिवया, आनी हे भाशेन सर्गीचे आवयक आमी सदांच मान दिवंक, तिच्या आसऱ्याखाल रावूं, आनी तिजे मजतीन एक दीस आमी सर्गीच्या सुखाक पावंक, होच म्हजो आवंडो जावन आसा. आनी एक फावटी हॅप्पी फीस्ट टू वन एंड ऑल. सगळ्यांक पयले सद्याक हॅपी फिस्ट म्हणटा. हे आमचे सायबीण मांयच्या जल्माच्या दिसा सगळ्यांक हिंगा येवन सगळे आमकां आदार दितल्यांक सगळ्यांक पयले सद्याक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. पयलें तुका विलियम, तूं सदांच वर्साच्या वर्सा येवन हो आमचे प्रोग्राम सोंपयताय. तो ते आमचे पावर डेकोरेटर आहा, वर्साच्या वर्सा हें डेकोरेशन करता. हे पाट पळय तेणी रस्तो बंद करून पासून डेकोरेशन केलेलें आहा. तो आमचे डिलिशियस कॅटरर्स वर्साच्या वर्सा आमकां जेवण दिता हिंगा. तो आल्फ्रेड डायस चिकन वर्साच्या वर्सा जितलें जाय तितलें चिकन तो दिता. तो उरलेले आमचे सगळे एकान एकलो मनीस आमकां येवन कोण फ्लॅग दिता, कोण बँड दिता, कोण आदार दिता, कोण लादीन म्हणपाक, कोण वाजोवपाक, अशें करून सगल्यांनी फूल ना पाकी दिवन आयज हें कपेल वयर पावलां. पूण तशें तें सगल्यांनी आमी आसत नासत हें सगल्यांनी अशेंच सामान फुडें व्हरूंक जाय. थोड्यांक जाय, आपणाक जाय तशें केलेलें, पूण हें सगल्यांक आमी एकामेकाक जाय तशें करता.
भायर रावन उलोवन फायदो ना. कोण हिंगा येवन कोणाक जाय पळय ते बरे भाशेन उलोवन सगळें करपाचें. खंयच आयज आमचे सगळे ना आमी हिंगा, पूण थोडे जाण आहा, थोडे गणेशाय ड्युटेक आहा. आमी सगळे जाता तो हें आमचे कडेन करूंक ट्राय केलें सगळें. इतलें म्हणून आमची हे पार्ट 25 वर्सां आमी सेलिब्रेट केलेली आहा. ह्या 25 वर्सांनी आमी दिसान दीस कितें कितें चेंज करीत आहा. जाता तितलें आमचे कडेन हेल्प. म्हजें नांव लुइजा फोन्सेका. सगळ्यांक हॅपी फिश म्हणटा वेलंकनी सायबीण आनीक सगळ्यांक बरी सावध आवडटा. आनी आयचो दीस आमचो खुशालकायेन सारया. सगळे येवन आमचे फेस्त बरे भाशेन सोंपोवचें म्हूण मागता. आनी आतां आमची 25 वर्सां आयज आमी सोमोरपता. पूण सगळे येवन आमची खुशालकाय वाडोवची आनी तुमी खुशाल जावची म्हूण हांव मागता सगळे. हांव आहा आतां सायबीणमाच्या फुड्यान ऑलरेडी वेलंकनी 4 पिलर्स. सगळ्यांनी हांगा येवचें म्हूण हांव मागता सांजचे 7:30. नाव म्हणजे गोविंद फातेर बेकर, काकरा रावता सांता क्रूज. आयज कितें तुमी कितले वर्सां जाली? एक कपेल जाल्ल्याक हिंसर आमी येता पांय पडपाक सायबिणीक बावार्थान येता. आनी कितें वालंकनी वयता तुमी? वालंकनी वचून येयला हांव सद्या. थिंगसर वचून सगळे सायबिणी कडेन केन्ना पावनासलो, अचानक पावलो थिंगसर हांव. अशें तुका ल्हानपणीसून बावार्थ आहा म्हाजो. बापूय बापूय सदांच सांगतालो म्हाका अशें की सायबिणीचें तेन्नासून बावार्थ सायब देवाचेर बावार्थ धरून आसा. थँक्यू. इतलो म्हजें नांव सुकोरीन पेरेरा. हांव हिंगा ते धाकटुले कपेल आसतना तेन्नासून हिंगा फुलां वाती विकता. तेन्नासून हिंगा म्हजें पोट भरता आनी म्हज्या भुरग्या बाळांक पोसता. तुमी आतां कितें पळयलां इतलीं वर्सां हिंगासर वाडला चडला कितें? हिंगा हांव येयल्लें तेन्ना इल्लेच कपेल आसलेलें आनी सगळें उदकें आसलेलें. आतां हांव हिंगा इतले वर्सां हिंगा येता पूण हें वाडलां, खूब वाडलां आनी हिंगा मिलाग्री खूब घडटा. आनी लोक आमकां आमच्या मागण्यांनी जाला आनी तुमच्या सायबीणच्या मागण्यांनी जाता म्हण हिंगा भावार्थान येताय. आज 25 वर्सां बसता. आयज हे सायबिणीक हिंगा दवरल्यार सायबिणीक 25 वर्सां बसताय म्हणून हे फेस्त बरे खोशयेन आमी खूब मनयताय. थँक्यू. हातीन धरू. म्हजें नांव फ्रँसीस आझावेदो. हांव गांवांत कालापूरचो. तुमकां सांगचें म्हटल्यार ही सायबीण हिंगा घातलेल्याक 25 वर्सां जालीं. हिंगा जायत्यो मिलाग्री जाल्यो. जायते लोक हिंगा येवन आपणाच्यो टेस्टिमोनीज दिताय आनी सोणवारच्या सोणवाराय लोक हिंगा येता कित्याक ही मिलाग्रीची सायबीण. आनी जायतीं दुयेंसां आनी जायते लोक हिंगा येवन मागोवन बरे जालेले आसा. हे 9 दीस आमी आतां ह्या दिसांनी नोयना करून काडल्या. आयज पोरबेचो दीस. व्हडा दोबाज्यान आयज आमची परब जाता आनी मारयेच्या जल्माचो दीस. सो सगळ्यांक तुमकां हॅपी फिश म्हणटा. येवात, माटो घेयात. गॉड ब्लेस यू.
हांव जोकिना रॉड्रिगीस. आमी सगळीं फॅमिली हांगासर आयल्या हे सायबिणीक नोमान करून, कित्याक हे सायबिणीचेर आमकां भरपूर विस्वास आसा, भावार्थ आसा. आमची दुयेंस पिडा ती पयस करता. तशीच हांव मागता सायबिणी लागीं सगल्यांची दुयेंस पिडा पयस करून आमकां बरे भलायकेन दवरची म्हणून. कित्याक सगल्यांकूच वेलंकनी सायबिणी माड्रास वचोंक मेळना. ते पासत आमी हिंगा येतात, ताची नोमान करतात आनी आतां आमी हॅपी फिस्ट म्हणटा सगल्यांक. थँक्यू. हांव सगल्यांक पयलो उनुनीत परबी दिता आमचे फेस्ताची. आनी वर्सा वळून हिंगा भरपूर बरें डेकोरेशन करता आमचे गांवचे लोक. आनी वेगवेगळे जातीचे लोक हिंगा येवन पांया पडटा, आपली मागणी पुरी करता. आनी जशें जाता आमचो चवथीचो उत्सव चलता तसो फेस्ताचो उत्सव. सगलो लोक उमेदीर आसा. आमकां सगल्यांक बरें देव बरें आशिर्वाद दिवची आनी सावूत दिवची सगल्यांक.